Rising club of Savarkotto RCS Cuncolim वतीन 2 वर्साच्या विसावा उपरांत परत एक फावट व्हडा दबाज्यान समर तियात्र फेस्टिवल आयोजीत केला. 1975 वर्सा स्थापन जाल्लो हो क्लब सर्गेस्त मॅक्स तवारीस हांच्या उगडासान तियात्र फेस्टिवल घडोवन हाडटा. ही कार्यावळ 22 ते 30 एप्रिल मेरेन सावरकोट्टो मैदानांत आयोजीत केला. पादिगार तूं आमगे कोंकणी भाशे गिरेस्त काय उजार करून आमगे कोंकणी बरोबर दायज आमगे जिवान गुंतेचोय बरें दिसत पादिगार. पळय फिल्सुमाना, पळय पळय फिल्सुमाना, आदलो लोक सगळो एकठांय येवन देवाक मोदेकात घालुनूच हें सगळें काम कार्यात घालताली. वय पादिगार, माना कुनयाद कुंपार काय बरें उतरां न्हू ती. एकदम बरी उतरां. सकाळी फुडें उठोन गुड मॉर्निंग म्हणटा म्हणटकच ताचो बरो वांटो सकाळी मेरेन उठता. पूण म्हाका एक सांग, ह्या दिसांनी आमचे फिरगोचेर प्रेज आनी वर्शीप चलता, पूण तो म्हाका दिसना. पादिगार, म्हाका मातशें बेगीन न्हिदपाक संवय आहा रे, तेका लागून. देवाक मोय बांदिवप आनी वाखाण दिवप 8 वरां जाता म्हणसर सोंपता. पादिगार, 6:30 वरांचेर हांव न्हांवपा वयता, ते म्हणसर बाय येता कामासून. मागीर मरे आम दोगांय बसून तीस कोताय आनी 30 साल म्हणली पादिगार. आनी 13 सालां म्हणटकच 30 साल म्हणली पादिगार. इल्ली शेरी ती पादिगार कोपिनान घेवन इल्ली. मांगे काली सारखे वयले जायत उलयते आतां कोपीन बामण काय ना की सोमते कोटर उलयता. म्हणा हें सगळें कितें, पूण म्हाका एक सांग, ह्या दिसांनी आमचे फिरगोचेर प्रेज आनी वर्शीप चलता, पूण तो म्हाका दिसना. पादिगार, म्हाका मातशें बेगीन न्हिदपाक संवय आहा रे, तेका लागून. देवाक मोय बांदिवप आनी वाखाण दिवप 8 वरां जाता म्हणसर सोंपता. पादिगार, 6:30 वरांचेर हांव न्हांवपा वयता, ते म्हणसर बाय येता कामासून. मागीर मरे आम दोगांय बसून 30 कोताय आनी 30 साल म्हणली पादिगार. आनी 13 सालां म्हणटकच 30 साल म्हणली पादिगार. इल्ली शेरी ती पादिगार कोपिनान घेवन इल्ली. मांगे काली सारखे वयले जायत उलयते आतां कोपीन बामण काय ना की सोमते कोटर उलयता. म्हणा हें सगळें कितें. पादिगार, देवान वाटलो खुशालकाय भोगिता पादिगार. मोगाच्यानो, रायझींग क्लब ऑफ सावरकोटो कुंकळ्ळी जायतीं वर्सां जालीं ते व्यक्तियात फेस्टिवल करून हाडटात आनीक हातून व्हडले व्हडले डायरेक्टर्स भाग घेतात आनीक लोकांक ते फ्री दाखयतात. ह्या वर्साक रायझींग क्लब ऑफ सावरकोटे कुंकळ्ळी खेरीत जोड पावलान आर्ट एंड कल्चर आनी तियात्र अकादमीचे हेंच फेस्टिवल घडोवन हाडटात. मानाक आनीक अमर उगडासाक सोर्गेस्त मॅक्स बाब तवारीस आच्या मॅक्स बाब तवारीस सोंपल्यार एक फावटी 25 वर्सां भोगतात.